सारको धुली काढूंक आमकां उजवाडांतू हाडूंक आमकां आमची पातकां उतरून हाडून सासणेची नेम दाखोवंक पोतू तारकाये बेगीन बेगीन मोळ बावेली उतरूनशी तारकाये बेगीन बेगीन मोळ बावेली उतरूनशी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मुगळ भाव भयणीनो, जेजूचे खरे गोवाय आमी जावं, ताची शिसां ताची पाटलावदारां आमी जावं, आमचें जिवीत आमी सगळी ल्हानविकायेन पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी जिवंक जाय. आयज हेंच देणें आमकां ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागता आसतना आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या पातकांचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. बोगसणे मागून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत पैगेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को Krista kagut ko Krista kagut ko Sonya kagut ko Sonya kagut ko. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, आमची कालती मागणी दोयेन आयकून घे आनी कोश्टां दुखांनी वळवळटल्यांक आदार दी. तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळूं आनी आदल्या खोटेपणांत आमी परतून बसतना निर्मी नाका. ह्या मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुट्टलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोमरी उपजतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देंवून येतलो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पोदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फर्मोण मारचो ना, पूण प्रमाणीकपणान तो दोलदिऱ्याक नीट करून दितलो आनी प्रितुमेच्या ल्हानवीक कालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोबत निश्ठूर मनशांक मार घालची बोडी एक उतर उलोवन तो कोट्या मनशाचो नाश करता. प्रमाणीकपण
ताच्या पेंगटाचें आंगलें आनी सोत ताचे कोमरेचो पट्टो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बोकुडलो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक पाटी सोरोना. आनी पाडकुलो आनी शिवाचें पोर बराबर वेतात आनी एक सोपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आंचवेल इश्टागोतीन भोंवतात आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतात. आनी शीव बोयला भाशेन तोंड खाता. दुदाचें भुरगें सोरपाचे दोलीशी खेळटा. सुपुल्लें भुरगें फुरशाच्या बिळकांत हात घालता. म्हज्या आख्या पवित पर्वतार ती कांयच वायट करिनात वो नुकसाण दिनात. दोयऱ्याक उदकाची बोरी येता तशें सर्वेस्पराचे ओळखीन सगलो देस बरोन येता. त्या दिसा जेसेचें पाळ सगल्या पोरजांक एक कुणा कशी उबें रावतलें. सगलीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें घर मोहिमेवंत जातलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. पोतून म्हणुया. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरचेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर शेकान शेक ती तोगतली. एका दोर्यातावन दुसऱ्या दोर्यापुर्यान न्हंयचे देगेर तावन प्रितुमेच्या शिमापुर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उलो मारतल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर ते तोगूं. प्रितुमेचीं सोगलीं कुळां ताका लागून आपूण सदैव म्हणटलीं. सोगलीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. पळे, आमचो सोमी आपलें बळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
एकदां पवित्र आत्म्याच्या कुशालकायेन बरोवन जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाखाणटां. होय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घातलें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगोर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगोर पूत, आनी बाप दाखोवंक दिवची पुताक खुशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या सिसा वाटेन वळून ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे भागी, तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते प्रवादी आनी राजा आशेले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकुंकूय ते आशेले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ भाव भयणीनो, आयज जावन आसा नोवेनाचो 3रो दीस आनी ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. पवित्र आत्म्याच्या बळान ल्हानविकायेन सोम्याचें गोवाय जावया. मोगाच्यान एका भुरग्याची खबर सांगतात, काणी घोडणी सांगतात. हो भुरगो आपल्या गांवांत वाड्यांत भुरग्यांक सांगाता खेळटाले आनी ते क्रिकेट खेळटाले. खेळटा आसतना तांचो बॉल एका भाटकाराच्या दुर्गान पडटा. क्रिकेट बॉल तांचो भाटकाराच्या दुर्गान पडटा. तेन्ना हो भुरगो हो बॉल हाडूंक येता आनी जेन्ना तो दुर्गा वयल्यान उडकी मारून तांच्या दुर्गान भितर सरता, बॉल सोदता आसतना ताची नदर दुर्गान आसलेल्या आंब्याचेर वेता. आंब्याक जायते आंबे जाल्ल्यान बरें पिकूंक आयलोले. चेड्याक, ह्या भुरग्याक रूच येता, काडपाचें मन कशें ताचे भितर सरता, पूण तो काडपाचें चिंतिना. आपल्याचो बॉल सोदता तेन्ना हो भाटकार पळयता हो भुरगो आपल्याच्या दुर्गान भितर सरलेलो आसा आनी तो आपल्याचे आंबे चोरूंक आयला अशें तो समजता आनी बोवाळ घालता. आनी भुरगो हो बोवाळ आयकून धांवूंक वेता, दुर्गा वयल्यान धांवूंक वेता. तेन्ना हो भाटकार ताका धरता आनी धरून ताका जायतो मार घालता, खूब मार घालता. उपरांत भुरगो आपल्याच्या घरा येता. घरा आपल्याच्या आवय बापायक सांगना, कांयच सांगना कितें घडलां तें आनी कितें जालां तें कांयच सांगना. पूण सांजच्या वेळार भुरग्याचो पांवो सारको जड जाता आनी ताचें सारकें चलोवंक जायना. आवय बापूय भुरग्या लागीं विचारतात, पांयांक कितें जालां? कांयच सांगना. सारकें आतां भुरग्याच्यान चलोवंक पासूंक जायना. तेन्ना ताचे बरोबर खेळटल्या भुरग्यां लागीं ती विचारूंक वेतात आनी तेन्ना सांगता, ताका भाटकारान बॉल हाडूंक गेलो तेन्ना खूब मारलो. आनी तेन्ना गांवांत मातशें बोवाळ जाता, उजोत जाता. भाटकारा लागीं ती झगडोंक वेतात आनी उजोत जाता. पूण भुरग्याच्या लागीं कांयच चलोवंक जायना कशें दिसता. तेन्ना ती पुलीस कंप्लेन करतात आनी पुलीस ताका मॅडिकलाक धाडटा. तेन्ना गमता की चेड्याच्या ह्या भुरग्याच्या पांयांक मार लागलेलो आसा आनी ताका प्लास्टर घालूंक पडटलो म्हूण ताका सांगतात. आनी पुलीस स्टेशनार हो भाटकार सांगता, हो भुरगो चोरूंक आयलोलो, म्हजे आंबे चोरूंक आयलोलो. पूण भुरगो सांगता आपूण आपल्याची गोवाय दिता की आपूण बॉल व्हरूंक आयलोलो. मोगाळ भाव भयणीनो, हे घडणेन कितें घडटा? ह्या भाटकाराचें वायट चिंतपाक लागून वो रॉंग चिंतपाक लागून ह्या भुरग्याक मार पडटा आनी भुरग्याचो पांव घायाळ जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, मनशाची चिंतना दुसरीच आसतात.
भुरगो बॉल हाडूंक गेल्लो पूण बारकार चित्ता हो भुरगो आपल्याचे आंबे चोरूंक आयला म्हणून आनी देखून असले तांचे चिंतपाक लागून हे वायट तांचे सवय घडटा. पूण देवाची चिंतना मनशाची चिंतना सारकी न्हय. मनीस सांगता ते भाशेन देव आपूण निर्णय घेतलो अशें म्हणना, वो मनीस पळयता ते भाशेन आपूण निर्णय घेतलो अशें तो सांगना. पूण देव आपल्याच्या प्रमाणीकपणान विथ हिज रायचसनस आपूण निर्णय घेतलो म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता. मनीस कोतात, मनीस पळयतात आनी मनीस सांगतात ते भाशेन आपल्याचे निर्णय जावचे ना. पूण खूद आपूण प्रमाणीकपणान निर्णय घेतलो आनी अदीक करून आपल्याचे निर्णय जे गरीब दुबळ्या सवय आसात थंयसर आपूण निर्णय घेतलो म्हूण सांगता आनी सगळे जतनायेन प्रमाणीकपणान आपल्याचे निर्णय घेतलो म्हूण सांगता. मोगाळ भाव भयणीनो, आदल्या कोरान इस्रायल प्रजा जाय ती कश्टावताली. अदीक करून गरीब दुबळी आसात, ल्हान आसात ती जाय ती कश्टावताली आनी व्हडले व्हडले कुळेचे मनीस जे पदवेदार आनी शक्तिवंत बोडवंत मनीस आसात ह्या मनशांक गरीब धाकटी आसात, ल्हानवीक आसात, तांकां तांचो जीव खर्चिताली, तांचे जीव माडयताली, एके भाशेन तांकां वालो दिनासली, तांचे जीव जोड कोत्ताली. तेन्ना पयलें वाचप इसायास प्रभाद्या वरवीं देव सांगता की आपूण निर्णय घेतलो, आपूण प्रमाणीकपणान हो सगलो निर्णय घेतलो. एके भाशेन ह्या गरीब धाकट्यांक दुबळ्या लोकांक आपूण तुमच्या सांगाताक आसा आनी वेळ पावतलो तेन्ना सगल्या विथ रायचसनस विथ प्रमाणीकपणान आपूण तुमचे सवय जोडटी घेतलो म्हूण तांकां सांगता. एके भाशेन कुशालकायेची तांकां बरवशाची खबर तो दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, हेंच की आमकां शुभ वर्तमानान सांगता की जेजू देवाक दिनवासता की ही सगली खबर जी व्हडले व्हडले कुळेचे मनीस समजताले, जाणार आनी शाणे मनीस समजताले की सगल्यो वस्तू आमकां दाखोवंक दिल्यो आसात. ह्या गरीब धाकट्यांक ल्हानांक कांयच उक्त्यो करूंक ना. पूण जेजू म्हणटा ह्यो सगल्यो वस्तू तुवें सुपुल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण देवाक दिनवासता. सुपुल्ले कोण ते? जाचे बरोबर जेजू बरोबर आसले ताचे सीस, जे कारवी आसले, शेतान वावर करपी, जे शिकोंक नासलेले, जे उणे तकलेचे आसलेले, हे सगळे जांकां ह्या समाजान मान आनी रेस्पेद नासले, पातकी आसले, तांकां देवाची जाणवायची वो देवाची तत्वां वो देवाची स्वता तांकां उक्ती केली. पूण हे हांकां न्हय, जे सादुकी फारिझ्यो धर्माचे वडील ते सगळे समजताले ही देवाची सगळी स्वता आमकां दाखोवंक आमकां इतली पदवी दिलोली आसा, फकत आमकांच मेवतले अशें ते समजताले. पूण ना, पूण जेजूच्या सिसांक, जेजूच्या आपोसलांक, ह्या सगल्यांक तांकां सगळे जे ल्हानवीक आसले, खालते आसले, सादे आसले, जे कामदार आसले, जे खारवी आसले, जे शेतान वावर कोत्ताले, जे शिकूंक नासले, नेणार आसले, तांकां हे देवाची जाणवायची खबर उक्ती जाता. म्हणटूच जेजू तांच्या पासत देवाक दिनवासता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो विशय जो आमकां सांगता पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळे ल्हानविकायेन आमी सोम्याक गोवाय दिवयाय. हे आमचे लागीं उलो मारता, आमी आमच्या जिवितान हे भाशेन जिवंक. तर पयले सुवातेर आमी उगडास दवरया की देवाक सगल्यांचें पडलोलें आसा. अदीक करून गरीब ल्हानाचें पडलोलें आसा. तो तांचे पासत उबो रावतलो म्हूण पयलें वाचप आमकां उगडास करता. जाल्यार शिव वर्तमानान जेजू असल्या पासत दिनवासता, असल्या पासत वाकाणटा. घडये आमी आसलोलीं मनशां, आस्तीक मनशां, वो व्हडले कुळेची मनशां, वो पदवेदार मनशां समजतात की आमच्यान सगळें करूंक जाता आनी आमकां लागतलो कोण ना, आमकां माडयतलो कोण ना, आमकां कोणाच्यान कांयच करूंक जावचें ना अशें समजतात. म्हूण ना, देव आसा तो आमची तपासणी करतलो आनी गरिबान अशें चिंतचें न्हय की देव म्हजे बरोबर ना, ल्हानान अशें चिंतचें न्हय की देव म्हज्या सांगाताक ना. पूण
देवाचे येवजण की देव असल्या सवें उदीक आसा आनी तांचे सवें प्रमाणीकपणान तो वागतलो आनी निर्णय घेतलो म्हूण आमकां सांगता. दुसरे सुवातेर आमचें जिवीत आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी जिवूंक जाय. देखून पयलें वाचप आमकां उगडास कोता. देवाचो आत्मो कितें तो? देवाचो आत्मा जावन आसा जाणवायेचो. देवाचो आत्मा जावन आसा विवेकाचो. देवाचो आत्मा जावन आसा बुद्धीचो. देवाचो आत्मा जावन आसा पदवेचो. देवाचो आत्मा जावन आसा शाणेपणाचो आनी ताची भिरांतीचो. म्हूण तोच देवाचो आत्मो आमचें जिवीत चलयता. तोच आत्मो आमकां देवान भरतेन आमच्या बातिस्मा दिसाक फावो केलेलो आसा. जेन्ना जेजूचेर पवित्र आत्मो ताचे स्नाना दिसाक देंवता आनी तो सगल्यांक देवाचें उतर जेजू परगोटूंक नेटान परगोटूंक भोंवता. होच आत्मो आमकां जण एकल्याक भरतेन आमच्या बातिस्मा दिसाक आमकां फावो केला आनी ताची भरती क्रिस्माच्या दिसाक आमचे सवें घडटा. आनी दर मिसाचे भेटेन होच आत्मो आमचे सवें जिवाळ जाता. म्हणटच देवाच्या आत्म्या प्रमाणे आमी चलूंक वावरुया. आनी निमणे सुवातेर आमकां उगडास कोत्ता की ह्यो वस्तू आमी आयकोता, ज्यो वस्तू आमी पळयता ते आमकां जेजू म्हणटा भागी म्हणटा. कित्याक जाय ते भागणार आनी जाणार हे आपल्याच्या जिवितांत आपणावंक सोदताले पूण तांकां हें आयकूंक मेळोंक ना आनी पळोवंकूच मेळोंक ना. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांवां जावन आसा भागी. जें पवित्र पुस्तकान बरयलेलें आसा तें आमकां सगळें आयकूंक मेवता आनी वाचूंकूय मेवता. पूण आमी आमचें जिवीत हे भाशेन जिवंक जाय की पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता. जें आमकां हें मेळ्ळलें आसा, हें देवाचें देणें आमकां फावो जाल्लें आसा, देवाचें उतर आमकां मेळ्ळलें आसा, तें आमी आमच्या जिवितान वेव्हारांत घालूंक जाय आनी देवा मुखार आमी भागी जावंक जाय. आंकवार मारयेन आपल्याच्या जिवितान अशेंच केलें. सगळे ल्हानविकायेन खालतेपणान ती जियेली आनी सगळे ल्हानविकायेन खालतेपणान जियेता आसतना पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन ती जियेली. पवित्र आत्म्याचें देणें तिका फावो जाल्लें तेच प्रमाणे ती जियेली आनी देवाची खुशी करून तिणें जें देवाचें उतर आपल्याक फावो जाल्लें ती देवाची खुशी करून ती आपल्याच्या जिवितान हें जियेली. तर मारीक फुडें घालून आमचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळे ल्हानविकायेन आमी जिवूंक आनी सोम्याक गोवाय दिवंक आमकां सगल्यांक आदार आनी बळ मागुया. उबी रावया. आमच्यो गोरसो देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी, पाद्रींनी आनी मोतवाशांनी आपल्या उतरान आनी कोरन्या वरवीं बापाचो मोग आनी काकलूत ल्हानविकायेन पोरचेक दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरचेची असोक्ताय पळोवन गरजेवंतांक आनी कोण नासलेल्यांक सरकारी मोजत दिवंक आनी समाजांत ल्हानविकायेचो फुडारी तो जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या कुटुंबांनी सदांच मागण्यांक तेरसाक महत्व दिवंक आमचे कुटुंब मारये भाशेन आमचे माये भाशेन ल्हानवीक आनी उस्क्यान भरलेले जावंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बोल मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आयज संवसारभर कोविड-19 हे मारेकार दुयेंसाक लागून
मनशाच्या काळजांत भिरांत पडल्या. ह्या कोश्टा आकांता वेळार आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्याचे बळ मागुया. तशेंच हे मिसाचे बेटेक हाजीर जाल्ल्यांक आनी ना हाजीर जाल्ल्यांक बापान आपल्या उपोट बेसांवांनी आनी आशिर्वादान भरून म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. मोगळ बापा, आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यार आमच्यो सगल्यांच्यो जायत्यो गरजो आसात त्योय तुज्या हातान घालता. आनी आमी सगलीं ल्हानविकायेन तुजेर पातयेवन जिवंक तुज्या आत्म्यान आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातेचे भांगर करून सोगताय तूं एकाच उतरान. माते धूळ आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या. दयाळ बापा मुक्तीपणा विरकोळ होलक्या जिविताचे तुका वोगतां आमचे वरदान. तुका वोगतां आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता. आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकलोतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर काळेंचो ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापळ घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी शासनीक कारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान पोतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्वीच्या सौल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा स्वर्गी तुका जय जय स्वर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय स्वर्गी तुका जय जय स्वर्गी तुका जय जय
बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोस मरोन ससूंक बेच्या आदीं ताणें ओंडो घेतलो. तुका दिनवास संत मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गोद परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सणूची कास कास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कोणा रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विसालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां दुवांची आनी तांच्या कुटुंबाची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माय भाग्यवन झुजे तेच्या पतीच्या सांगाती भाग्यवन दोग दोता आनी सर कांय तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजू आमकां सगल्यांक आपल्याच्या आत्म्यान बोधता. ताच्या बळान आमी सगळे ल्हानविकायेन जिवंक आनी तो सदांच आमच्या सांगाताक आसा आनी आमकां सगल्यांक प्रमाणीकपणाक वागयता हें ओळखून घेवन जेजू शिकयलेले मागणी आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चोल्यांक भोगता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळण्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत घोटाय सवस्काय भलायकी पेकोणी आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बाबाटान बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सौर पातकांनी सुटोय आनी सौर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. जेजून आमच्या सोम्यान आपल्याच्या शिसांक शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती दिता आनी म्हणटा,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जेदनाराज वट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो तो जिवो जेजू आपल्या बरोबर आपल्याच्या जेवणान आमकां वांटो दिता. हो जेजू आमचे सगळे प्रमाणीकपणान चलता. सगळ्या विस्वासान ह्या सोम्याक येता ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. उबी रावया, प्रार्थुया. प्रितेच्या बापा, आमच्या आत्मीक वसणान तुवें दिल्याय त्या जेवणान आमकां दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोभ दिवंक आमकां शिकय. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jagayon ko kushal kain ulaso moche bitor jieta mozo Deus জীবন Jesu otmiamo jagayon ko kushal kain moche bitor jieta mozo Deus জীবন Jesu ukelo mozo otmo virungelo jiu mozo ailo Jesu देव थारो आपण मोजो प्राण जालो ओतम्या मोज्या गायोन कर कुशाल कायेन उलासो मोचे भितर जियेता मोजो देव জীবন Jesu otmia moja gayon ko kushal kain ulaso moche bitor jieta mozo Deus জীবন Jesu
Shalkain ulaso Moje bitodzieto Mozo Deus জীবন Jesu Odmiamo jagayonko Shalkain ulaso